घेवन कुर्सोचे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 69 verse 16 या सकाळीच्या वेळा देवाची उतर आज आमकां Psalm chapter 69 verse 16 म्हाका जाप दी सर्वेस्परा कित्याक उदार तुजी दया. आज या सकाळीच्या वेळा म्हाका जाप दी कित्याक उदार तुजी दया उदार तुजी दया. परतून म्हणटा तुज्या ओड काकुळतीन म्हजेर तुजी नदर घाल तुजी काकुळतीची नदर आज म्हजेर घाल. हांव वस्कत आसा. हर एक सकाळी कसो आयचो दीस काडचो म्हणून खावजिणी म्हज्या मनांत आसा. हांव वस्कत जाला कांगाल जाला सोम्या आज उदार तुजी काकुळतीची दिश्ट म्हज्यार लाय. आयचो दीस चलोन व्हरूंक जाय आसली कृपा तूं म्हाका लाभय जेजू. कित्याक तुजेरच भरवसो दवन तुवें म्हाका उठयल्या सकाळीच्या वेळार तुजेर भरवसो दवन आयचो दीस हांव आराम करता. जेजूचेर भरोसो दवरून आयचो दीस आमी आराम करया. जाफरो खंयच्या पेपराचेर न्ही खंयच्या उतराचेर न्ही देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरून ताच्या उतराच्या आदारा प्रकार आयचो दीस आमी आराम करया. आयचो दीस ताच्या नांवान जेजू म्हणल्या सडवण्याच्या नांवान आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत जावं दी. ह्या सकाळच्या बेसांव आमी अनुभव करया कृपा आमी अनुभव करया. परत आमकां म्हणटा की वर्स 17 तुज्या साकराक तुजे मुखामोळ लिपय नाका हांव आकांतांत आसा वेगीस म्हाका जाप दी. हर सकाळी हर दीस सांज जाता आसतना आकांत आमच्या भितर भरता. सकाळच्या वेळास आमची जिवीत जेजूक उबारया आनी सांगया सोम्या तूं चलोवन व्हर आज तूं चलोवन व्हर. हर एक कश्टांतल्यानी तूं आमकां वाट दाखयतलो धनी जावन आसाय. कित्याक तुज्या भुरग्यांचेर तूं सुरसुरे दाखोवन आसाय. तुज्या भुरग्यांचेर तूं सुरसुरोवन आसाय कश्टाच्या वेळार. आयचो दीस आशिर्वादाचो कर म्हणून आमी त्या सोम्या गायनाद्वारे कितलो अपारमीत मोग तासो जावन आसा. हर एक सकाळी तासो मोग म्हज्या विशयांत विंगड आनी नवो जावन आसा. त्या मोगाच्या लागीं रावया आनी त्या तो मोग आज आमी अनुभव करया आनी म्हणया व्हडा तळ्यान कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदा लाभचो. कितलो अपारमीत कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो
आमकां सदां लाभचो. तुकोंक जायना तूं तुकोंक जायना, मेजूंक मेळना तो वर्णूक न्हय जावचो. तूं तुझ्या तुकोंक भुरग्यांच्या जायना, वेळार मेजूंक मेळना तुझ्या तो मोगाची वर्णूक दिश्ट न्हय जावचो. आयच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता, वाकडटा, दिन वाजता. तुवें आमकां परत उजवाड पळोवंक फावो केल्ल्या आनी आयचो दीस आमी तुज्या हातान उबारता. जेजू आशिर्वादीत कर आयचो दीस, भलायकेचो जावं दे आमचो दीस. अरे कश्टांतल्यान वेता आसतना आमकां तूं मुखार धरताय, आमकां तूं राखताय आनी सांबाळटाय. लेखाक न्हय मेळचो. वैसम्या लोकांनी लोकांनी वर्णन केल्यारी लेखाक न्हय मेळचो. त्या दर्याच्या गुंडाळेक, आकाशाच्या उंचायेक सर्वांगी मेकोसो. त्या दर्याच्या गुंडाळेक, आकाशाच्या उंचायेक सर्वांगी मेकोसो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदां लाभचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदां लाभचो. कितलो अपरिमीत देवाचो मोगतो आमकां सदां लाभचो. आपोरबायेची त्याच सोम्यान आमचे दाखयल्ल्या मोगा द्वारी आनी ताचे कृपे द्वारी आज आमी गुण जाल्या, बऱ्यापणा जोड घेतल्या. त्या जेजूक आमी अर्घ दिव्या टेस्टिमनी आयकून. My name is Austin. I am studying in 4th standard. I want to say this testimony of my own. In July 20, I had a back pain. I prayed in 3 o'clock Divine Mercy prayer, and end of the prayer, I have no back pain, and Jesus healed me. I praise and thank you, Jesus, and also Brother Prakash to continue his prayers. Hallelujah. Thank you, Jesus. हांव सोफी फर्नांडीस, हासन तावन. हांव म्हज्या भयणीच्या पुताक विशेंत साक्ष दिवंक आशेतां. ताका 42 इयर्स जाल्यारय खंयचेय सैरीक सेट जायनातलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाचे प्रेयराचें लिंक कोंकणी एकवट म्हळ्यार वॉट्सॅप ग्रुपांत पळयलें आनी हांव मागूंक स्टार्ट केलें. एकाच म्हयन्या भितर बरें एक कन्वर्टेड क्रिस्तांव चलयेची सैरीक सेट जाली. ऑगस्ट 29 लॉकडावन आसल्यारय तांचें काजार बऱ्या तरान जालें आनी म्हज्या दुवेच्या कुटुंबांत 5 जाणांकी कोरोना पॉझिटिव्ह आसलें. 3 वरांच्या मागण्यांत हांव भाग घेतली आनी तांचे खातीर मागतली. आतां ती बेगीनच गूण जाली. तशेंच म्हज्या दुवेच्या फ्रेंडाक काम नातलें, ताचे खातीरय हांव मागतली. आतां ताका बऱ्या कंपनींत काम मेळ्ळां. इतलें सकट म्हजें मागणें देवान आयकल्याक जेजूक हांव अर्घ आनी होगळाप दितां आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्स म्हणटा. देवान तांकां बरी भलायकी दिवन राखून व्हरून दी म्हूण मागतां. कितलो व्हरतो देव आमचो. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. 4 प्रॉमिसेस आमी बाबार्थान उच्चार म्हणुया. लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळतलो. लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 12. हांव तुमचे मदें चलतलो. हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी प्रजा जातल्या. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. तूं जिवंत आससर कोणूच तुजे विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव मोयजे सवय आसलो तशें हांव तुजेय सवय आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना. हांव तुका सांडचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. जेजूस स्वामी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसाशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सत्मनाशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. परत 2 टेस्टिमनी आसात, आयकुया. कित्याक आमी सोम्याक हमेशा साक्षीदार जावंक जाय. ताणें केल्ले उपकार नियाळ ताका अर्घ दिवंक जाय. सिर्फ अर्घ दिवया. कोणाक हांगा बरेंपण जालां हांवें कितें अर्घ दिवंक जाय न्हय. जेजून केलां ते जेजूक सदांच अर्घ, स्तुती, होगळाप, मान,
पदवी महिमा ताका एकलाकच. ऐकूया. Praise the Lord. I'm from Mangalore. I would like to give my friend's testimony. He was suffering from stress and a burn inside body. He was consulting doctor many years. He gave medications. Once he stops his medication, the same thing repeats. I requested Brother Prakash to pray for him. He prayed and gave a word of God. We were repeating the word of God every day. Now he is feeling better and he is happy in his life. I thank Lord and Brother Prakash for praying for him. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Praise you, Jesus. म्हजें नांव लिना. हांव मैसूरतावन उलयतां. म्हजी टेस्टिमनी तुमचे मुखार दवरूंक अपेक्षिता. जुनाच्या पयल्या हप्त्यांत हांव कठीण डिप्रेशनाक वळख जाली. एकदम निराशा आनी म्हाका म्हजें सदांचें काम करूंक मस्त कश्ट जाताले. हांव एक शिक्षकी, तशें इस्कॉलाचें काम करूंक साध्य जायनासता, घराच रावचें पडलें. अशें निराशेंत आसतना म्हाका म्हज्या एका फ्रेंडा मुखांतर ह्या मागण्याचें लिंक मेळ्ळें. हांवें सदां न्हीद सकाळीं, दनपार आनी सांजेर ह्या मागण्यान पात्र घेतलो आनी मागोवंक सुरू केलें. एक दीस ब्रदर प्रकाशाक म्हजे खातीर मागोवंक वॉयस मेसेज करन आनी म्हाका वर्ड्स ऑफ गॉड दिवंक परातलें. आनी ब्रदरान म्हाका रोमाघरांक पत्र आवास्वर 8 वळी 30 आनी 1 आनी रोमाघरांक पत्र आवास्वर 10 वळी 13 रिपीट करन व्हडल्यान मागोवंक सांगलें. अशें हांव मागोवन म्हजें डिप्रेशन जुलायच्या 3ऱ्या हप्त्यांत गूण जालें. तशेंच म्हज्या आवयक आनी भावाक जुलायंत कोवीड जाल्ल्या वेळार हांवें हेच वर्ड्स रिपीट करून मागोवन तीं बरीं जालीं. सदां न्हीद ह्या मागण्यांत पात्र घेवन म्हजे थंय जेजू कडेन लागीं येवंक ह्या मागण्यांत चड उर्बा येवंक कारण जाल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया, हालेलुया. ह्या सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर मोठो हो नियाळ आज आमी करया, कित्याक ताच्या उतराचेर भरवोसो दवरून हो शनिवाराचो दीस आमी आराम करया. आज परत म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 32, कित्याक जेजूक लोकांक पळोवन सुरसुरे भोगले. म्हज्या मोगाचेर जेजूचे काळीज आसा, दयाळ्याचे, काकुतीचे आनी मोगाचे. पळया म्हज्या मोगाचेर आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 32 पळया. त्या जेजून आपल्या शिसांक आपयलें आनी म्हळें, ह्या लोकांची म्हाका सुरसुर 4000 लोकांक तो जेवण दिता. म्हज्या मोगाचेर जेन्ना ऐकया 32 वर्स वाचया आमी. तवळ जेजून आपल्या शिसांक चडशे आपयले आनी म्हणले, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे ह्या भोगतात. लोकांची म्हाका सुरसुरे भोगता. न्हय की ताका उलोवंक त्या लोकांची त्या जेजूक सुरसुरे भोगता, कित्याक तांचे भितर भूक आसली ताणें पळयली. ती भूक ताणें पळयली आनी जेजू म्हणटा की ह्या लोकांची म्हाका सुरसुरे भोगता आनी बिरमोत भोगून आसा. 3 दीस तावन म्हजे संगती रावल्यात. म्हजे सांगाती रावल्यात. खावंक जेवंक तांचे लेगी कांयच ना. खावंक जेवंक तांचे कांयच ना. तांकां उपाशी घरा धाडूंक तांकां उपाशी म्हाका घरा धाडूंक म्हाका खुशी ना. म्हाका खुशी ना. म्हाका खुशी ना. म्हाका खुशी ना. पळय पॉयंट सांगत आसा म्हज्या मोगाचेर. जेजून ह्या लोकांची 3 दीस तर बुकेन आसता लोकांची बिरमोत पावलो. कित्याक म्हणल्यार जेजू म्हणटा की ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगता. 3 दीस ताणें कितें केलां की कितें खावून घेवंक नेणा जाल्यार ह्या लोकांक म्हाका पाटी धाडूंक मोन ना. हालेलुया. जेजू लागीं आयिल्लो खंयचोय व्यक्ती खाली येताना खंयच पाटी गेल्लो आमी पळोवंक ना. हालेलुया. हर एकल्याचें जिवीत बदलिले जेजून मात्र न्ही, पिडेवस्था गुण केले जेजून. आज भुकेल्ल्याची भूक तो थांबोवंक कितें करता पळया मुखार. वेतना वाटेर ती तंग जाती. ते द्वाशिसांनी ताचे लेगी म्हणले, वाटे तांकां धाडिल्ले वच जाल्यार ती कांगाल जातीत, खंय पडोन मोरतीत. म्हज्या मोगाचेर जेजूची बिरमोतीचे काळीज पळया, जेजूचे मौन पळया,
जेजूचे ते दयाचे काळीज पळया म्हज्या मोगाचे न्हू ते वेता आसतना कांगाल जावन सुख आसात ती, नित्राण जावन सुख आसात ती, खंय पडोवंक आसात ती, कश्टोंक आसात ना, ताणी उपाशिवेचे सारखे नाही, ताणी उपाशिवेचे सारखे नाही. सोड सोडया म्हण जेजून चिंतूंक ना. मुखार तेदवा शिसांनी ताचे लागीं म्हणलें, तेदवा शिसांनी ताच्या लागीं म्हळें, येद्या व्हडल्या जम्या येद्या व्हड शिसांचें मन पळया, जेजूचें मन पळया. हांगा दोन रितीचे आसा. येद्या व्हडल्या जम्याक वाडो येद्या व्हडल्या जम्याक वाडोवंक जाय पुरते उंडे जाय पुरते उंडे हे एकसुरे सुवाते ह्या एक सुरे सुवातेर आमकां खंय मेळटी. आमकां खंय मेळटीत. म्हज्या मोगाचे न्हू शिसांनी जेजून केलं हर एक अजा पळोवन परतून शीस म्हणटात की हे एक सुरे सुवातेक येदे व्हडल्या लोकांच्या जम्याक जेवण दिवंक आमी खंय वेचे, खंय तर हाडचे. जेजून विचारले, जेजून विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे तुमचे आसात. कितले उंडे आसात. ताणी जाप दिली, ताणी जाप दिली, 7 उंडे 7 उंडे आनी थोड्यो ल्हान आनी मासल्यो. थोड्यो ल्हान मासल्यो आसात. तवळ लोकांक ताणें धडणीर बसूंक ताकीद दिली. उपरांत ते 7 उंडे आनी त्यो मासल्यो घेवन अर्घा दिवन ताणें ते मोडले आनी सगळ्यांक ताणें वांटले. हालेलुया. हालेलुया. इम्पॉर्टंट वळी म्हज्या मोगाच्यान आज आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक जाय. प्रत्येक तरान वर्ड्स 32 आमकां म्हणटा की दिसांत म्हजे सांगात रावल्यात खावंक जेवंक तांचे लागीं कांयच ना, तांकां म्हजे उपाशी घरा धाडूंक म्हाका खुशी ना. तांकां उपाशी घरा धाडूंक म्हाका खुशी ना. तांकां उपाशी घरा धाडूंक म्हाका खुशी ना. आज म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूचे काळीज ते शिसांनी सांगलें की येदे व्हडल्या लोकांक एक सुरे सुवातेर खंय तर उंडे हाडचे. जेजू म्हणटा उंड्याचे इम्पॉर्टंट न्ही. तांणी खाली हातान घरा वचूंक नजो. ती नित्राण जावन वाटेर पडटीत, ती कांगाल जातीत, तांची कुटुंबां जर आसात. आज गोवांक आयले जावं बायल भुरगीं घरा आसा जावं फ्रो, बायल भुरग्यांक मागण्यांक आयला जावं फ्रो, घोव घरा आसा जावं फ्रो, ती पडोन मरतीच जाला. तांच्या कुटुंबाक कोण गत. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूचे चिंता पळया. जेजू सगळे तांच्या कुटुंबाचे सगळ्यांचे प्रॉब्लेम्स तो जाणा जावन म्हणटा की तेणी खाली हातान पाटी वयचे म्हाका नाका. ती कांगाल जातात. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दीस आमी कश्टांतल्यान वेता आसतना, अस्कतकायेन सांपडटा आसतना, आज खाली हात घेवन वेता आसतना तो जेजू म्हणटा की तुमकां खाली हातान धाडूंक म्हाका खुशी ना. तुमकां खाली हातान धाडूंक म्हाका खुशी ना. कित्याक तुमी कांगाल जावन आसात, तुमी नित्राणी जालात. हांव कितें तरी तुमकां दिवंक आशेता. हालेलुया. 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 पिडेन वळवळोन तुमी आसात. कितले म्हयने येतावन वर्सां येतावन ती पिडा तुमचे पाट सोडीन आसतना आसा. तुमी कांगाल जालात. हांव कितें तरी तुमकां दिवंक आशेता. हालेलुया. हालेलुया. हे जावन आसा जेजूचे काळीज. ते जावन आसा बिरमोतीन बुडयले काळीज. कित्याक जेजू तांचे विशयी चिंता ते 3 दीस जेजू सांगता आसले. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक क्वेश्चन आन्सर थंयच आसा. 3 दीस हांव ते जेजू लागीं आसले. लास्ट मोमेंट जेजू म्हाका कितें करूं नये तुवें म्हाका बूक उपाशी धाडले, म्हाका बुकेन गेलो, खाली हातान गेलो हांव म्हणून ना. तुवें 3 दीस लगाकर कंटिन्यू ती जेजू सांगता आसली. थंयच म्हणटा की 3 दीस जेजू सांगता आसल्या कारणा खातीर जेजून तांकां खाली हातान पाटी वचूंक दिवंक ना. आज म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळीं दनपारां सांजेर हर एक वेळ आमी सुम्या सांगात आसांव जाल्यार आसांव तो जेजू आमकां खाली हातान पाटी वचूंक दिना. म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट विकान एका भावान शेअर केल्ले हे मोठवे गडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. कर्नाटकांत म्हज्या मोगाचे न्हू हो भुरगो सुमार 23 इयर्स. ताका बिलकुल काम नासलें, भारी कश्ट नासलो. कित्याक म्हळ्यार ताका काम जाय आसलें. आनी म्हजे कडेन उलयता आसतना हांवें एकच सांगलें काम कर, सदांच मिसा वचून येवकरिस्तान ते जेजूक आराधन कर. तर काळजान घे आनी सांग सोम्या हांव इंटरव्यूक येता. म्हणजे सांगता तूं ये आनी तो जेजू येता. कित्याक तो तुका सोडून घालचो ना. ताणें प्रॉमीस केला हांव तुका सांडचोय ना, हांव तुका सोडचोय ना. आज एक काम कर ते जेजूक इनवायट कर. आनी तो सदांच्या बरें परतून मिसाक वचूंक सुरू केलें. ताणें 4 दीस हर एक दीस तो इंटरव्यू खंय कामाक कोणाली उलयता आसतना ताणें सांगचें की जेजू तूं म्हज्या सांगात येताय न्हय गी, म्हाका काम दिताय न्हय गी, म्हाका कळीत आसा तूं विस्वासी. हांव तूं तुजें तावन चुकला जाल्यार म्हाका तूं फेल करचो न्हय. म्हज्या मोगाचे न्हू 5व्या दिसा ज्या इंटरव्यूक एक पटी ताणें सुमार म्हयन्या पयलीं वचून थंय इंटरव्यू दिवन आयिल्लो तो. ताणें नाका म्हणलें. परतून ताका वेता आसतना त्या दीस थंय परतून या म्हण बगलें. आनी वेता आसतना
थंय आसलो ओनर म्हणा लागलो की म्हजें काम आसा त्या दीस कारणा खातीर तुका नाका म्हणलें ये आनी म्हजें कामाक लाग. हालेलुया. हालेलुया. सिंपल व्हडलें म्हत्वाचें काम न्ही, सिंपल घडीत पळय आमच्या मुखार ताणें सांगली उतार ते हांव तुमच्या मुखार दवरता. ताणें म्हणलें इतलेंच, जेजू तूं म्हज्या सांगाता खंय गेल्यार म्हज्या सांगात येता म्हण तुवें प्रॉमीस केलें. येसू म्या म्हज्या सांगाता तूं आयल्यार डेफिनेटली म्हाका काम मेळटा. मेळ्ळेंच म्हज्या मोगाचें न्हू. सिंपल तो म्हणटा लाखांचे हजाराचे व्हडलें व्हडलें काम न्ही, सिंपल काम. म्हाका काम जाय आसलें ब्रदर. जेजू म्हाका काम दिलें. कित्याक म्हळ्यार आज बूक केल्ल्या लोकांची बिरमोत पावतलो आमचो जेजू. ह्या सकाळच्या वेळार आमची तान बूक जाणा जालो जेजू आमी खंय आपयल्यार तो आमच्या सांगात येता. त्या खातीर खालत्या काळजान हर एक वेळार जेजू लागीं मागया उलय आमी जेजू लागीं. सोम्या तूं जाणाय म्हजें सुरसुरे, तुवें कोणाकी खाली येता धाडूंक न्हय. सोम्या तुज्या लागीं रावोंक म्हाका पयले सुवातेर करपाला पळय. सोम्या तुका सदांच सेवंक म्हाका करपाला पळय. सोम्या तुजे लागीं उलोवंक म्हाका करपाला पळय. सोम्या तुजे लागीं बसाबस करूंक म्हाका करपाला पळय. आज ते जेजू लागीं उलया, फ्रेंडली उलया, हर एक घडी उलया म्हज्या मोगाचें न्हू. उलयता आसतना ते जेजूचे ताळो तुमी आयकोंक शकतात. आज आमी त्या जेजूचो ताळो आयकोंक जाय, ताजे सकत आमी अनुभव करूंक जाय. कशें ह्या भावान 5व्या दिसा जेजूचो ताळो आयकलो मात्र न्ही, जेजूचें काम पळयलें तेणें आनी त्या जेजूक तो अर्घ दिवंक लागलो. आज ताणें आमच्या जिवितांत करची हर एक कामां आमी अनुभव करूंक जाय. एक घडी आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. कितलो अपरमीत मोग जावन आसा ताचो. 4000 लोकांक ताणें बुकेल्ल्या लोकांक जेवण दिलें. तशेंच म्हज्या मोगाचेर आज आयचो दीस आमी आराम करता आसतना आमकां तो खाली हातान सोडचो ना, सांडचोय ना. बुकेल्ल्या लोकांची बिरमोत पावलो तो जेजू आज तुजी आनी म्हजी बिरमोत पावतलोच. ताच्या लागीं रावया, ताच्या सांगात रावया, ताच्या मुखामळाचे दिश्ट कांचून रावया. तोच आमकां आयच्या चलोवन व्हरतलो, आदार दितलो, बळ दितलो, कुरपाला पळयतलो. तसले जेजू थंय एक जावन रावया आनी म्हणया कितलो अपरमीत तुजो मोग वय सुम्या. काळजाच्या मुळात पाकाच्या कुळाची दयेन ताणे आमची जिवीत तुझ्या आयचे कोणाचे एक्झाम कोणा काणी कामाचे इंटरव्यू आसा, बरें काम करीचे म्हूण आशेवन आसात. खंयच्या बिझनेस हात घालूंक चिंतला, डॉक्टराकडे हॉस्पिटलांत वचून चिंतला ना, खंयच्या बरें कामाक हात घालता आसतना तुजो आदार आमकां जाय जेजू. आज तुजे कृपेन आमकां बरी भलायकी जण एकल्याक फौजोन तुका उलो मारतना तुज्या भुरग्यांची काकूत कर जेजू. सगळ्या ल्हान भुरग्यांक इवाज जाणा आशीर्वाद बेसांवांनी कर. आयचो दीस आमकां जण एकल्याक आशीर्वाद असो बेसांवाचो जावं दी. तुजे मुखामळ पळोवचे भाग, मुखामळ पळोवन जिवचे भाग आज आमकां फावो कर म्हणून मागता. आमेन. तुगोंक जायना मेजूंक मेळ्ळो तो वर्णूक न्हय जावचो. कितलो अपरमीत, कितलो अपरिमीत देवाचो मोग तो आमकां सदां लाभचो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू कितलो अपरमीत मोग ताचो जावन आसा. आज शनिवाराच्या दिसा ताच्या मोगाचो नियाळ करया आनी ताच्या सांगात रावया आनी ताका अर्घ दिवया आनी ताची दैवी सका दिसान दीस आमी अनुभव करया. जण एकलांक आशिर्वादचो दीस तुमकां फावो जावं दी. आमेन.